नमस्कार. मी गोव्याची शोभा नाईक. तर आज 26 जानेवारी सगळ्यांक माझे तर्फे देश देशवास जे माझे पुलीस आसा जावं माझे मिलिट्रीक आसा जावं माझे देशवासी सनातनाचे आसा जावं माझे सैनीक आसा तांकां सगळ्यांक सॅल्यूट म्हटलें तांकां सगळ्यांक सॅल्यूट मारता हांगच्यानूच. कित्याक ते देश सांबाळटा म्हणून आमी सुशेगाद न्हिदता घरान. आनी हांव गोंयचें म्हणून ही भाशा तर तुमकां कळना जाल्यार गुगलाचेर हिंदी मराठी जे तुमकां कळटा तेचेर आयका म्हजें भाशण. सगळ्यांक सॅल्यूट कित्याक मारता सांग? आज 26 जानेवारी देशाची भरपूर सगळ्यांक हें जाय, कितें जाय, अभिमान जाय. सैनिकाचो बी अभिमान जाय आमकां. आमी घरान सुशेगाद रावता, पण ते बाबडे जेलान हेतून तेतून जिलीन दोंगरार तळपार आसता. सगळ्यांक सॅल्यूट 26 जानेवारीचे. सगळ्यांक शुभेच्छा. आनी हांव गोंयचें म्हणून गोंयच्या हितून उलयलें. म्हाजो देशाचो झेंडो, देशाचो न्ही म्हाज्या घरांतलो झेंडो आतां हो देशाचो. थंय म्हाका कोण व्हरूंक वचूंक तयार ना. हांव खंय आमच्या गांवान शाळेन पंचायतीन बी आमचे जे पंचायत बी आसा थंय आमचो झेंडो चडयता. आमी हो घरान चडयलेलो आसा. आमी म्हटलें हांवें, म्हाका खूब ह्या झेंड्याचो अभिमान. सगळ्यांक अभिमान आसूंक जाय. ज्या देशान आमी रावता त्या देशाचे गूण गावंक जाय 26 जानेवारीक आनी 15 ऑगस्टाक. आनी एकदां म्हणटा 26 जानेवारीची सगळ्यांक उनुनीत परबी.